अंकीत, जे आतां गोंय आमचें चल्लेलें आहा की भायले खूब मायग्रंट येतात आनी नांवां चेंज करतात. कोणूय येतात, भायले मायग्रंट येतात, नांवां चेंज करतात. आमचो गोवोरमेंटाचेर कशें हें करता, तेंची नांवां चेंज करून दिता? कितें तेच्या बद्दल एक दोन उतरां सांग पळोवया. आयज कशें आसा, भायले जे येता आनी आयज एक एग्जांपल दिता तुमकां. फाटल्या दिसांनी एक थापा हो तेणेन नेम चेंज करपाक घातले, नांव चेंज करपाक, आनी थापा वयरसून तो तारी जावपाक सोदता. आतां तारी जायना बरोबर हे जे आमचे तारी म्हणजे नुस्त्याकार जे भाव आहा तेंचे सरनेम हे सरनेम तेंचे घेवन हे आपली सगळे गोंयचे आमचे कितें बेनिफिट्स आसा पळय ते आमचे हे करतले. आनी दुसरी गोश्ट म्हटल्यार हेचेर सरकारान दखल घेवंक जाय की उठसूट कोण येता आनी भायलो येता नायक करता आनी मांद्रेकर जातात थोडे, आतां तारीचेर पावलेले आहा ते. हांव सरकाराक एकूच सांगूंक सोदता की हेचेर खंय तरी जेन्ना कोण तरी नांव चेंज करपाक वयता तेन्ना गॅजेटीचेर तुमचे येता तेन्ना तुमकां सरकाराक पयलीं कळटा. हे खंय तरी हेंच्यांनी एक लॉ एमेंड करपाक जाय. आनी नांव चेंज करता बरें आसा, हे आतां सरनेमूय चेंज करपाक लागले आनी आमची आयडेंटिटी हे करपाक लागले. तर हांव रिक्वेस्ट करता आनी तशेंच सांगपाक सोदता, एक आमचो हे आसा प्रशांत साळगांवकर, हो कामुर्लेचो आनी एम्पावरमेंट कावन्सील ऑफ क्षत्रीय मराठा समाज हेचो तो सेक्रेटरी आहा. हेणेन आयज कोर्टान हेणेन ऑब्जेक्शन रेज केल्लेलें आसा. तशेंच हांव सगळ्यां कडेन मागता की जेन्ना अशी नजरेन येता त्या टायमार ऑब्जेक्शन हाडपाची गरज आहा. आनी हांव मागता हे जे आमचे खारवी समाजाचे जे दोग जाण आमचे आमदार आनी एकटो मिनिस्टर आहा निळकंठ हळर्णकर, हेणेन हेचेर 0 आवर्साक हेणेन खंय तरी क्वेश्चन हो रेज करून एसेंब्लीन एमेंडमेंट जावपाक जाय म्हणून मागचे. तशेंच बाकीचे जे आमदार आसा तेंच्यांनी हेचेर खंय तरी हाडपाचे कायदो एमेंड करपाची गरज आहा ना आमचे सरनेमा प्रोटेक्ट करपाक लागून. आतां आमचें गोंय येदें ल्हान सारकें गोंय, हे तर भायले सगळे येवन हांगा नांव चेंज करून हांगा तर सेटल जावंक सोदतात. आमकां जागो तरी आहा आनी वयल्यान ते वजन मरे आमच्या धर्तरेचेर. फाटल्या फावटी तुमी पळयलें आसतलें हे पुलीस डिपार्टमेंटान कितलेशेच पोस्ट जे हे केल्या भरल्या, वेकंट पोस्ट भरल्या पळय, ते सगळीं जर सरनेमां काडून पयशीत जाल्यार तितून सगळीं भायली आमी केन्ना आयकूंक ना पळय ती सरनेमां. तरी परत तेंचे नांवां चेंज करून थोडे आसा नायक जाल्लेले आसात आनी कोण आतां तशे तारी बिरी जाल्या पळय तशे खुबशे जाण आहा. पूण ही सरनेमां घेवन असो दिसता की एक रावलो 15 वर्सां रेजिडेंटूय मेळटा तांकां 15 वर्सांनी, पूण ती घेवन हे आमचो खंय तरी नांवाचो दुरुपयोग करतात. आतां आमच्या गोवोरमेंटान कितें तरी हो कायदो कितें थोडो तरी कितें इम्प्रुवमेंट करपाची गरज आहा काय बॅन करपाचो गरज आहा? हाडूंकूच जाय कायदो, नाल्यार हे आमकां म्हारग पडटले फुडें सारकी फुडें म्हारग पडटले. हे आमचे सरनेमा घेतले आनी हे फाल्यां आमदार जातले, ही चुकीच्यो गोश्ट. आतां ही मॅसेज पावंक सोदता लोकां पर्यंत. मॅसेज न्हू, मी एप्लिकेशनूय रेडी केलां. आमी सगळ्या डिपार्टमेंटांक आनी हांकां मिनिस्टरांक दिवन येतले आमी एप्लिकेशन.